देवांचो बाप तूं मोसो बाप, देवांचो बाप तूं मोची बोल, जेजू आमचो बाप आनी आमी जेजू ओस्तोगी आमी सगळी देवा उतर आयकोता तेन्ना आमी जेजू ओस्तोगी बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्यांची नावी आमेन. सर्वेस्पूर तुमची सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या बाबडीनो, आयचे देवाचे उतर देवाची खोशी आमच्या जिवितांत करूंक आमकां उलो करता. पूण जायते फावटी देवाची खोशी आमच्या जिवितांत करून आमी चुकल्या देखून हे वेळार देवा लागीं आनी एकामेका लागीं आमच्या पातकांची आमी बोगसणी मागुया. काळसंतावन दूख धरतल्यांक बोगसणी दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकूत कोर. तूं पातक्यां कापूंक आयलें, क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर. आमचे खातीर विनोदी करच्याक तूं देवा बापाच्या उसव्याक बसलाय. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकूत कोर. सूर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बुगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. ह्याचे मिसा बेटेची इंतेसांव आंद्रेसा कुलासो हाका सासणाची सवस्काय मेळूं म्हूण आमी मागुया. तशेंच मागूंक लायता आपलो जल्म दीस समोरुमता एंड्रियन कुलासो, वानिया आलेमांव, जेनेटा पेरेरा, नेविलिना फेर्नांडीस. तशेंच आपल्या लग्नाचो दीस समोरुमतात एलिस्टर आनी ऑर्फेलिंदा मिनेझीस, तशेंच एल्वीस आनी जेनिफर नोरोना. तशेंच देवाक दिनवासतात डिसोसा फॅमिली. हांची सगल्यांची पासत हे मिसा बेटीन आमी मागुया. सूर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सगळे आमच्यो कुरण्यो तुजे कुशी पोरमणे जायच्यो कर. तुज्या प्रितीच्या पुता जेजूच्या नांवान आमचें जिवीत बऱ्या कोरण्यांनी भरून वचूं. ह्या आमी मागतांव आमच्या सुम्या तुज्या पुता वरवीं जो करो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. जेरमायास परवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पूर असो उलयता, पळयात असले दीस येतात की हांव इस्रायेलाच्या गोरण्या लागीं आनी जुदाच्या गोरण्या कडेन एक नवो करार करतलो. पूण ताच्या पुर्वजां कडेन तांच्या हाताक धरून तांकां इजिप्तांतलीं भायर काडलीं त्या दिसा हांवें करार केल्लो तसलो करार हो जावचो ना. ताणें तो म्हजो करार मोडलो देखून दोनी कोण तो हांवें तांकां दाखोवचें पडलें. हें सांगता तो सर्वेस्पूर. ते दीस पावतोच इस्रायेलाच्या गोरण्या लागीं असो हांव करार करतलो. हें सांगता तो सर्वेस्पूर. खोल तांचे भितर हांव म्हजी समूट रिगयतलो, तांच्या काळजाचेर ती बरयतलो. तेन्ना हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी परजा. तेन्ना एकामेकाक शिकोवची गरज आसची ना. सर्वेस्पराची वळख घेयात अशें एकामेकाक सांगचें पडचें ना. पूण सगळीं म्हाका वळखतलीं
धाकटुलीं भुरगीं तशींच जाणटी. हें सांगता तो सर्वेस्पर, कित्याक हांव तांच्या नोश्टेपणाचें भोगसणें दिवंक वेता आनी तांच्या पातकांचो आनीक उडगास दवरचो ना. देवाचें उतोरें. देवाचे उपकार. जाबाब, म्हजे देवा, तुजेर विस्वास दवरता. सगळीं म्हणुया, म्हज्या देवा, तुजेर विस्वास दवरता. जो मनीस भोव वर्ते देवाक शरणा येता आनी सर्वेस्पराचे सावळेक बिराड घेता, तो सर्वेस्पराक म्हणटा, तूं म्हजो आसरो, म्हजो किल्लो, म्हजो देव. तुजेर विस्वास दवरता. जाबाब, म्हज्या देवा, तुजेर विस्वास दवरता. रातचे दास्तेचो ओ दिसाच्या सडलोल्या बाणाचो तुका कसलोय भूंय आसचो ना. काळोखांत फिरतेले पिडेक ओ दोनपाराचो नाश करतेल्या उनिश्टाक तूं भिवचो ना. जाबाब, म्हज्या देवा, तुजेर विस्वास दवरता. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora. स्वता प्रमाणे आनी मोगान जेवन जो आमचें मस्तक त्या क्रिस्ताचे सारकें घेसोर सगल्या वाटांनी आमी वाडत वेतले. Sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्क पोरमणी जेजू क्रिस्ताचे शुवर्तमान. महिमा तुका सुमिया. जेजूची आवय आनी भाव भयण पावून सोरलीं आनी भायर रावन ताणें ताका आपोवंक धाडलो. ताचे भोंवतणी खूब लोक बसुल्लो आसतना असो ताका निरोप दिलो, पळय, तुजी आवय आनी तुजी भाव भयण भायर आसात आनी तुजे कडेन उलोवंक सोदतात. आनी ताणें तांकां असो परतिपाळ केलो, म्हजी आवय कोण, म्हजी भाव भयण कोण? आनी आपणा भोंवतणी बसुल्ल्याचेर नदर भोंवडावन म्हणलें, ही आसात म्हजी आवय आनी म्हजी भाव भयण. देवाची कुशी करता तोच म्हजो भाव आनी म्हजी भयण आनी म्हजी आवय. जेजू क्रिस्ताचें शिववर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या प्रितीच्या बाबडीनो, आयच्या शिववर्तमानान आमकां मेळटा ती भाशेन जेजू लोकांक देवाची बरी खबर परगट करता. आनी तो परगट करता आसतना कांय ताचे पाटलावदार आसात, ते ताची आवय आनी भावा भयणां येयल्या म्हणून सांगतात, आमकां आमची आवय बापूय मेळूं केल्यार आमकां बरें दिसता न्हू, बरें दिसता. पूण हांगासर आमकां मेळटा जेजू तांकां तितलें म्हत्व दिनाशें आमकां दिसता. पूण पळोवंक गेल्यार आनी त्या संबंदान जेजू आमकां बरीशी देख दिता. आनी ती देख म्हणल्यार अशी, जी कोण देवाचें उतर आयकतात ती जावन आसा म्हजी भाव भयण आनी म्हजी आवय. आनी जेजू सांगूंक सोदता की आंकवार मारयेन आपल्या जिवितान देवाचें उतर आयकलें, देवाचें उतर पाळलें आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे ती जियेता. आनी तशेंच हेवूय भावा भयणां जियेतात. तर आंकवार मारीचे देख घेवन ह्यावूय भावा भयणांनी देवाचें उतर आयकून ताच्या उतरा प्रमाणे चलचें अशें जेजू आयज सगल्यांक आमकां देख दवरता. जोरी तर देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी जियेले जाल्यार सुर्गीच्या राजाचे पावंडे आमी चलूंक पावतल्या. कित्याक सुर्गीच्या राजान कशे भाशेन भितर सरचें तें पवित्र पुस्तक आमकां सांगता. तर सदांच
आमच्या जिवितांत देवाचें उतर वाचुया, आमच्या जिवितांत तें घालुया आनी त्याच देवाच्या उतरा प्रमाणे आमचें जिवीत जावं. त्याच जेजूची कृपा हे मिसा बेटीन आमकां सगल्यांक मागुया. तुझ्या पवित्रड्या मुखार बाबा एक सोंडो Jesu निर्मळ भुरगो तुजो उंड्या भितर लेपतात कोणयो तशी जेजू सोवे सगली किरकोळपण की भुरगीं तुजी गोवंश कोण्यो आमी उदकाचे तेबे आमी जेजूचे सांदे आमी जेजूचे सांदे मोशा बाबा भणीनो मोशा आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जाव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर देव मानून घेवंक. सर्वेस्परा प्रसून जावन आमची दानां मानून घे. तांचे वरवीं पवित्र जावन सासणाच्या सुखाक आमी पावूं. ह्या आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोंबया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सोबी आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय भारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काळ्यान सोरतां जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरुमतां, जिव्या भावार्थान ताचें पुनर्जिवंतपण परगोडटां, तीर बरवशान ताच्या मोहिमेवंत येण्याक ओतरेकतां. देखून आतां देवदूतां आनी भोगतां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती उच्चारतां. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उंचसर्गीं तुका सय सय, सर्वेस्पराची नांवीं येता ताका सय. उंचसर्गीं तुका सय सय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून हें देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कुस्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो म्हणलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक करोराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
दुसरो जबाब दिवन भावार्थाचो गोट परगोटुया. सुमया जेजू, आमी हो उंडो खातां आनी कालसितले पियेतां, तितली पावटी तुवय भवानी उसोर आमी तुजें मरण परगोट्टां. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करतां आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पितां. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दीन वाजतां. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतां. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडूय. पुनर्जिवनपणाचो बोरवोसो धरून मेल्यान ती आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पळचुडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां. आंकवार मारी देवाची मायेर सांगाती, बागयोन जुजे तिचो पोती, बागयोन धर्मदुतां आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सुरवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवोशान ओतरेकतां. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुज्या पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी. आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमची सोबी आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे इश्टडे, संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे इश्टडे, संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे इश्टडे, संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळीच्या जेवणान आमी वांटो घेतात ती सगलीं आमी सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेवतली.
प्रार्थुया. देवा आमचे मोगाळ बाबा, तुजे कृपेन तुजें जिवीत आमकां मेळटा. ह्या तुज्या भोववर्त्या देण्यान आमची कोरी व्हडवीक आसा म्हूण ओळखून ती आमी सदांच भोगूं. हें आमकां फावो कर क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. मोगाच्या बाबडीनो ह्या वेळार थोडोसो वेळ आमी जेजू सांगाताक सारुया. आमचो सोमी आमचो दोनी, आमचो सोडवणदार जेजू क्रिस्त आमचे मुखार आसा. जिवितांत सोकला पडटा तेन्ना आपलो हात दिवन आमकां वयर काडटलो. काळोखांत आमी चलता तेन्ना आपल्या उजवाडान आमकां भरतलो. पातकान आमी पडटा तेन्ना आपले बोगसणे आमकां फावो करतलो. आमी दुयेंत जाता तेन्ना आपली पेकोवणी आमकां दितलो. निराशी दुखेस्त आसता तेन्ना आमची बुजवण आमकां दितलो आमचो सोडवणदार जेजू क्रिस्त. ह्या वेळार आमचे मुखार आसा. सोगले काल्तिकायेन मान बागोवन ताका नमस्कार करुया. मोगाच्या इश्टानो, जेजूक आमी दिन वासुया. केरीत भाशेन फावो जाल्ल्या सगळ्या बरेपणा पासत ताका आर्गां आनी मोहिमा दिवया. उपोट बेसांवांनी ताणें आमकां बोल्ल्यान. आपल्या आशिर्वादान आमकां बोल्ल्यान दिनवाशी जावया. ताचे उपकार आमी आठोवया. केरीत भाशेन मोगाच्या भयणी भावानो, आमच्या जिविताच्या देण्या पासत ताका आमी आर्गां दिवया. आयच्या दिसा जोल्म दीस पाळटल्यांच्या
आमच्या भावा भयणाच्या देण्या पासत ताका आमी दिन वाचुया. आयच्या दिसा जोल्म दीस पाळटात एड्रियन कोलासो, वानिया आलेमांव, जेनेटा परेरा, मेवेलिना फर्नांडीस, ह्या आमच्या भावा भयणीचेर तांच्या जोल्म दिसाच्या निमतान शुभाम आशिर्वाद घाल म्हूण मागुया. तशेंच जेजूक दिन वाचुया. आयच्या दिसा काजाराचो वार्षिक दीस समोरुमतल्यांच्या पासत. काजाराचो वार्षिक दीस समोरुमतात एलिस्टर ऑर्फेलिंदा मिनेझिस, एल्विस जेनिफर नरोना, ह्या दोनूय कुटुंबांचेर तांच्या काजारी जिविताचेर तांच्या कुटुंबांचेर सुर्गीच्या देवा बापाचो आशिर्वाद मागुया. खेरीत भाशेन डिसोजा फॅमिली जेजूक दिनवासता. तांचे बरोबर आमचे दिनवास बापाक ओपुया. तुका अर्घ्य तुझ्या मोगात गायन करता. बापा तुका तुझ्या मोगात गायन करता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, दिसा दिसपट्टी जिवितान देवाची खुशी करूंक आमकां उलो आसा. देवाची खुशी करतले हांव तेन्ना, देवाचें उतर वाचतलें हांव तेन्ना, तें आपणायतलें हांव तेन्ना आनी तें उतर दुसऱ्यांक परगडटलें हांव तेन्ना आमी जेजूचे भाव भयणां आवय बापूय सांग पावता. ह्या वेळार खेरीत कृपा आमकां मागुया. देवाच्या उतरा प्रमाणे चलूंक, जिवितांत कितेंय चुकलां जाल्यार देवाचें उतर वाचून तें आमचें निटायेर हाडूंक आमी कृपा मागुया. मोगाच्या इश्टानो, अखेरीत वेळ कोविड-19 एपिडेक लागून आमचेर उपरासलेल्या तुफान तोणावंक आमी मागणें करता. जेजूची कृपा आनी बोळ आमकां मागता. भयणी भावांनो, खेरीत भाशेन एपिडेक लागून कश्टवतल्या आमच्या भावा भयणां पासत मागुया. जायतीं आमची भावा भयणां एपिडेक सांपडल्यांत. न्हयच आमच्या गांवांत, आमच्या गोंयांत, आमच्या देशांत, पूण संवसारभर एपिडेकाल कश्टवतल्या पासत आमी मागुया. बेगीनूच तांकां बरी कर म्हूण जेजू लागीं मागुया.
तांचे बरोबर तांचो आख्खो कुटुंब कश्टवता, हारपीत जाता. तांचे पासत आमी मागुया. हे पिडे वेळार हॉस्पिटलांनी वावर करतले दोतोर, नर्सी, दुसरी वावुरतली, तांचे पासत मागुया. हे पिडेक लागून जायत्या कुटुंबांचेर काळोख उप्रासला. जायत्या आमच्या भावा भयणांक तांचो वावर, तांची नोकरी ना जाल्या. जायत्या आमच्या भावा भयणांनी रिणां काडलेलीं आसात. जेवणा खाणांक लेगून कितल्याशाच भावा भयणांक त्रास जाला. तांचे पासत आमी मागुया. आमच्या मागण्या उद्देशी जेजूच्या आदारान तांकां तांचो वावर परत मेळूंक, तांचे उदार पसंत जावंक आमी मागणी उबारुया. किरीत भशेन हे पिडेचेर वखदां आयल्यान ती सगळ्या मनशांच्या फायद्याक पडोंक, ताच्या गुणांत हे पिडे वयली पिडेंतली आमकां निवारूंक आमी कृपा मागुया. सोर पदवीदारा आनी काकलुत्सरा देवा, तुज्या आख्खे रोचणेचो तूं अप्रिमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती कोणवळायेन आयकून घे. ही आवचीत सुरू जाल्ली पेस्ट पिडा नियंत्रणा खाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबाक फावो तें बळ आनी सोक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सोशी येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्यांक एक गुणादीक वखद सोदून काडूंक आनी हें वखद सगल्यांक फायद्याक पडटलें जावं म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. आमच्या सरकारी तशेंच भलायकी अधिकाऱ्यांक पुर्जेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेचो उजवाड तांकां मागता. जेजूचो आशिर्वाद आमी घेवया.